सप्तका उपरांत गोयचे नियोजन मंडळाची केंद्रीय नियोजन आयोगाकडेन बसका झाली. गोंया खातीर 300 कोटींचे मायनिंग पॅकेजीचो प्रस्ताव घेऊन मुख्यमंत्री गेल्लो. मॉन्टेक सिंग अलुवालियान पॅकेजीचेर जाप काढली ना. आणि निमणे मुख्यमंत्री स्वतः अर्थमंत्री चिदंबरमाकूय मेळून झालो. उतर ना तेना ते बसकेचो मुख्यमंत्र्यान किने मतिथार्थ काढला तो पळयात. ऑल फायनान्शियल पेशंट वाईल इयर्स शोन पॉझिटिव्ह रिस्पॉन्स देर हॅज नो बीन नॉट बीन कमिटमेंट. दिल्लीतले हे सगळे घडणुकांचो क्रम पळयल्यार केंद्राकडच्यान गोयच्या हातार पॅकेज पडपाची शक्यता ना म्हणपाचे स्पष्ट झाल्ल्यान जमा. केंद्राची परिस्थिती सध्या पॅकेज वाटपाची ना, मात पॅकेज मेळची ना हे ना दिल्लीतलो ना गोयचो अजून एकटोय फुडारी लोकांक स्पष्ट उलोवन दाखयना. आमचो मुख्यमंत्री फाटी अर्थमंत्र्याक मेळून आयलो, ताजे पयली प्रधानमंत्र्याक मेळ्ळो, आनी बाकीचे सगळे आमचे मायनिंग पॅकेज जी सरकारान अनाउन्स केल्या, सरकारान घोशीत केल्या, ते तातूंतल्यो थोड्यो गजाली चालीक लागल्या, थोड्यो गजाली चालीक लागपाच्यो आसात. आनी त्या खातीर सरकारान 3000 कोटी भारत सरकारा कडेन मागिल्ले, तातूंतल्यान कांय मेळपा सारकें ना असो सूर येता. पण सार्दिनच्यान तसो सूर काडलो. आनीक परिकरांनी बी दिल्लीक वचून येतकच आस्त उक्तायली की बाबा ते मेळटले, चड करून मेळटले, बिल्ड म्हणजे तितले मेळना, जायत कमी मेळटले, पूण कितेंय तरी मेळटले अशी आस्त उक्तायली. आमी म्हणटात तांचे कडल्यान कितें येता ते येवं येना जाल्यार येनाका. पूण गोंयच्या गोंयांत ज्यो येवजणी ह्या सरकारान सुरू केल्यात त्यो चालीक लावन त्यो पुराय करपाक ह्या सरकाराक कपासताद आसा, आनी ती कपासताद ह्या सरकारान वापरची. आमी थोड्यो गजाली सुचयतात, त्या गजालीचेर अजून मेरेन सरकारान विचार करूंक ना जाल्यार ताजेर जरूर विचार करचो. पयली गजाल म्हणजे एक मायनिंग पिडेस्ता खातीर फंड तयार करप, वेगळो फंड जो फक्त मायनिंग पिडेस्तां खातीर सरकार वापरतले. ह्या फंडांत हो फंड कितलो आसचो, तो कसो चालीक लागतलो, आनी तो कोणा कोणाक तातूंतल्यान पयशे मेळटले, हें सगळें तांणी तातूंत कितले पयशे आसतले हें सगळें थारावपाक सरकारान मायनिंग कंपन्या कडेन मिटींग घेवची, आनी ह्या फंडांतले चडशे पयशे मायनिंग कंपन्या कडल्यान येवचे. मायनिंग कंपन्याक विचारचें बाबा अशें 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 प्लॅन आसा, आमकां भारत सरकारा कडल्यान पयसो येवपाचो ना, पूण मायनिंग पिडेस्तांक मदत करपाचें आमचें कर्तव्य, आमची लागणूक आनी सगळ्यांची लागणूक देखून आमी सगळे एक कडेन जाऊया आनी हो फंड उबो करया. आनी मायनिंग कंपनी खात्रीन तातूंत हातभार लायतले, तातूंत आमकां दुबाव ना. म्हणटकर हो जालो फंड. दुसरी गजाल, आमी आमच्या सरकारान खुबश्यो नव्यो येवजणी, बांदकामां, नवीं बांदकामां आमी सुरू करतले अशें म्हणून घोशीत केलां. 550 कोटींचे पूल बांदपाक सुरवात करतले. मागीर गोवा स्टेट इन्फ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन पळय आसता न्ही सरकाराचे, तातूंतल्यान दर वर्सा खुबशीं नवीं कामां सुरू जातात. आमी म्हणटा ही नवीं कामां नासतना आज मेरेन जर गोंय बरे तरेन चल्लें जायत, ही नवीं कामां फुडें 1-2-3 वर्सां फुडें दुकल्लीं म्हूण कांयच बिगडपाचें ना. तातूंतल्यान थोडे पयशे वाटावन हे फंडांत घालचे, फंडांत घालून ते मायनिंग पिडेस्तां खातीर वापरचे. पूल 550-600 कोटींचे पूल खंय चड अर्जंट, खंय चड अर्जंट ना, हाजी मातशी एनालिसीस करून, हे तपासणी करून सरकारान ठरोवचें की भाई हे पूल आमी आनीक 2-3 वर्सांनी बांदपाक हातांनी घेतले, हे पूल आतां इमिजिएटली ताबडतोब आमी हातांत घेतले कारण ते चड अर्जंट आसा अशें म्हणून. आमच्या मतान पणजे बेतीचो पूल आनीक थोड्या वर्सांनी फुडें धुकल्ल्यार जाता, तो इतले बेगीन ताजी गरज ना. म्हणटकर अशे जे पूल आसात, अशी जी नवीं कामां आसा ती मातशी फुडें धुकलून ताजेर ताजे वयलो खर्च वाटावन तो फंडांत घालपाक मेळटलो. आनीक गजाल, काजिनोचेर आनी भरपूर टॅक्स घालचे. 15-20 कितले काजिनो आसात, म्हणजे 5 नखे तरी हॉटेलांनी काजिनो, आनीक आमचे ऑफशोअर काजिनो मांडवीत आसात. ते हे काजिनोत सगळे काळे पयशे येतात आनी काळे पयशे लोक वापरतात, तातूंत चेकान पयशे म्हाका दिसता सामके लोक कमी दितात. आनी आमचे म्हायती प्रमाणे थंय इन्कम टॅक्साचे लोक बी कोण नासता, म्हणजे भरपूर सगळो सगळे भारतांतलो काळो पयसो थंय येता, लोक विमानान येतात, जुगार खेळटा आनी परतून वतात.
म्हणटकच तांचेर टॅक्स घाले म्हणून आम आदमी कसलीच दुखापत जावचें ना, कसलेंच दुखणें जावचें ना. तांणी सरकारान ताचेर भरपूर टॅक्स घालचे, सगळे हॉटेलांनी कॅजिनो आसा तांचेर आनी ऑफशोअर कॅजिनोचेर. आनी आमच्या मतान वर्साक 100 कोटी तरी एक्स्ट्रा आतां येणावळ तातूंतल्यान काडपाक सरकाराक कांय हरकत ना. आनी समजा खंयच्याय एका कॅजिनोक हे चड म्हारग पडले, ताका नुकसान जावपाक लागलें, तो बंद करून वतलो. एकूण मेळून कितें आसता, कॅजिनो वचपाक जाय म्हूण गोंयकार रात दीस बोवाळ करतात, आंदोलनां करतात. म्हणटा एका वटेन काजिनोक धांवणावपाचोय एक उपाय, आनी धांवण्यांना तुमकां जर तरी पूण फायदो जाता जाल्यार तुमी सरकाराक आनीक येणावळ दिवन तुमी तुमचो काजिनो चलयात अशें म्हणून. गॅमलिंग कॅपिटल ऑफ इंडिया म्हणून आदींच गोंयची नामनां जाल्या, ताजो फायदो घेवन सरकार आनीक एक 50-100 कोटी आनीक एक्स्ट्रा उबे करपाक शकता. लुझोफोनिया गेम, आमी कितलेय जरी म्हणलें सरकार भारत सरकार 100% हाजो खर्च करतलो म्हणून, आमचे माहिती प्रमाणे नॅशनल गेम्स, लुझोफोनिया गेम्स आनी खंयच्यो गेम्स पळय आसता पण न्ही, ताका भारत सरकार 100% खर्च करना. भारत सरकार कितें करता, ही आमची प्लान एक्सपेंडिचर जो आसा 5 वर्सुकी प्लान, हालींच आमचो मुख्यमंत्री दिल्लीक वचून ती भासाभास करून आयला आनी 4,700 कोटी कितले तरी तांणी भारत सरकारान सँक्शन केल्या. आजवर 4,700 कोटी भारत सरकार दिता अशें न्ही, तातूंतले थोडी पर्सेंटेज राज्य सरकारान खर्च करचो पडटा आपल्या पयशांतल्यान, थोडी पर्सेंटेज भारत सरकार दिता. आमच्या माहिती प्रमाणे भारत सरकार 20-30% दिता आनी उरिल्ले सगळे राज्य सरकाराक खर्च करचे पडटा. लुझोफोनिया गेम्सा खातीर जर गोंयच्या सरकाराक खूब खर्च करचो जर पडटा जाल्यार गोंय सरकारान भारत सरकाराक सांगचें लुझोफोनिया गेम्स आमी फुडें धुकलता म्हूण. कारण गोंयांत सद्या 30% लोकांक मायनींग बंद जाल्ल्यान त्रास जातात आनी तांकां आमी खुबश्यो पॅकेजीस दिता म्हणून सांगल्या, त्यो चालीक लायल्या, त्या खातीर आमकां पयशे जाय आनी आमी सद्या हे लुझोफोनिया गेम्सांचेर खर्च करपाक शकना अशें म्हूण तांणी भारत सरकाराक सांगचें. मागीर थंयच्यान कितें जाता तें पळोवपाचें. अशें करून पयशे एक वटेन वाटावन दुसरे वटेन नवीं कामां घेवपाची ती फुडें धुकलून आनीक तिसरे वटेन इल्ले नवे पयशे उबारून ह्या फंडाक मदत करपाक जाता. आनी तशें केल्यार आमकां दिल्लीच्यान पयशे येतले काय ना वाट दीस रात वाट पळोवपाची गरज नासतली. हो जालो आमचो दुसरो विशय. आमचो तिसरो विशय आसा, तांचे जाता शुटींग गोंयकारांक पडटा बिटींग. तांचे जाता शुटींग गोंयकारांक पडटा बिटींग. पळयात हो व्हिडियो. रिपब्लीक ऑफ कांपालात करता तुमचे फिल्म शुटींग. रिपब्लीक ऑफ कांपालात करता तुमचे फिल्म शुटींग. आमचे टॅक्स फारीक करून जाय तितले करा बिटींग. आमचे टॅक्स फारीक करून जाय तितले करात बिटींग. मंगळारा पणजे कांपालार वातावरण बरेंच तापलें. पणजे फाटले कांय दिसा सावन फिल्म शुटींग चालू आसलें. शुटींग चालू आसतना कांय बाउन्सरांनी डॉक्टर ऑस्कर रिबेलो आनी हेर कांय लोकांचेर हात घालो. रस्त्या कडेकशान आपल्या भुरग्याक घेवन वचपी एके बायलेक ताणें धुकल्लें. डॉक्टर ऑस्कर तेन्नाच आपल्या क्लिनिका वटेन वतालो. बायल मनशेक धुकलतात तें पळोवन ऑस्कर मदीं पडलो. तेन्ना बाउन्सरांनी डॉक्टर ऑस्कराच्याय हाताक धरून ओडलो. As I was crossing the road, there is this one bouncer in black who just comes after me, screaming his lungs out, holds me by the hand and pulls me aside this way, by which his mobile goes flying. When his mobile goes flying, another 5 of them come and they actually start pushing me around and jostling me around. And they said, you get out from this place and cross the street and walk from that side. I said, nothing doing, this is my road, I will cross it. And I'm not going to get out from here. So they started pushing me even more. Yeah, pehle te kare dile. Now I am there, I want to put discipline in the city. That's why I require the support from the citizens and support from all my 30 corporators. I don't want my 30 corporators to play politics with me. If there is politics, this is the problem. They should all stand on my hands, I will put the city in order. ऑस्कर रिबेलोक बाउन्सरांनी कसो धुकल्लो, कसो ताका मारपाचो यत्न केलो, कसो ताजेर हात उबारलो हें सगळें तुमी टिवीचेर पळयलें जातलें. हांगा मुख्य विशय म्हणजे डॉक्टर ऑस्कर रिबेलोक मारलो हो मुख्य विशय न्ही. मुख्य विशय म्हणजे एक भौशीक रस्तो, जो रस्तो सामको मध्य बाजारांत आसा, तो तुमच्या प्रायवेट कामा खातीर तुमी बंद करून उडयतात आनी थंय बाउन्सर दवरतात. आनी गोंयच्या लोकांक येवपा वचपाक थंय बंदी आसता आनी कोणी येवटेन तेवटेन वचपाक लागले, हो म्हजो मार्ग, हांव येवटेन वतलो म्हणून सांगल्यार ताका तुमी फोर्सान हाडयतात.
कितले बेकायदेशीर कामां, आनी हीं सगळीं बेकायदेशीर कामां करपाक पोलीस वगी रावन पळयतात. प्रिंसिपाल्टीक हें खबर आसा काय ना तें खबर ना. म्हणटा तांकां असो भौशीक रस्तो बंद करपाक, वो भौशीक न्युसन्स करपाक, पब्लीक न्युसन्स करपाक कोणें परमिशन दिलें? पब्लीक न्युसन्स करप म्हणजे हो कायद्या खाल गुन्हो, आनी तांकां शिक्षा जावपाक जाय. बाउन्सरांक डॉक्टर ऑस्कर रिबेलोक अटॅक केल्ल्या बद्दल शिक्षा खास ख्यास्त जावपाक जाय ती वेगळी गजाल, पूण पब्लीक न्युसन्स थंय उबें करपाक आनी लोकांक आडावपाक आनी लोकांक त्रास दिलो म्हणून तांचेर आनी केस जाय फिल्म कंपनीचेर, आनी जे तांकां मदत करता तांचेर आनी केस जावपाक जाय, आनी तांकांय बी ख्यास्त जावपाक जाय. आनीक एक ऑर्डर सरकारान काडपाक जाय म्हणटा ती, असले जे फिल्म शुटींग आसता आनी कितें आसता आनी असले प्रायवेट लोकांचे जे उत्सव आसतात सुवाळे आसतात त्या खातीर सरकारान जर कितें केलें जायत, वो रस्तो बंद केलो, वर तेवटेन कोणाक आडायले, सरकारान केलें जाल्यार ओके, पुलिसांनी केलें, म्युनिसिपाल्टीनी केलें जाल्यार तांकां अधिकार आसता, वेगळे वेगळे कायदे आसतात, त्या कायद्या सकयल तांकां अधिकार आसतात. पूण लोकांनी तें करपाक जायना, लोकांनी आपूण एक राज्य अशें धरून आपल्याक जाय तें करतलें अशें करपाक जायना. अशें करता आसतना ते जायते फावटी सकयल्ल्या लोकांचे हात हातान कितें हाताक कितें लायतात आनी तांकां सांगतात तुमी वगैरे रावा रे, आमी करता हें, डोंट वरी अशें म्हणटकच तातूंत भ्रश्टाचारूय बी वाडटा. सरकारान ऑर्डर दिवन हाजेर सक्तपणान कडकपणान सरकारान हें चालीक लावन, ही ऑर्डर चालीक लावन असले गजाली परतून घडपाक दिवपाक जायना. दुसरी गजाल, सुरेंद्र फुर्ताद बरो सुरेंद्र फुर्ताद उलयलो आनी पणजे शारांत डिसिप्लीन हाडपाक जाय, आपूण तें डिसिप्लीन आपूण ती शिस्त हाडटलो, आनी ती शिस्त हाडपा खातीर आपल्याक लोकांनी मदत करपाक जाय आनी आमच्या कावन्सिलरांनी मदत करपाक जाय अशें ताणें सांगलें. हें ताणें सांगलें तें एकदम बरोबर, आनी लोकांचो पालो वाचले शिवाय तो शिस्त हाडपाक शकना, आनी कावन्सिलरांचो पालो वाचले शिवाय तो शिस्त हाडपाक शकना. तिसरी गजाल आनी सगळ्यांत म्हत्वाची गजाल म्हणजे रिपब्लीक ऑफ कांपाल, कांपाल जे लोक रावतात तांकां आपूण एक वेगळोच देश आशिल्ले भशेन दिसतात. त्यात आपल्याच लोकांचो एक तरी देश केला आनी ते टॅक्स घालपाक लागल्यात. तुमी जर हांगा येवन कितेंय करतले जाल्यार तुमी टॅक्स फारीक करपाक जाय. कित्याक जाल्यार तुमी सगळो हो जागो घाण करून वतात, हांगा वाट लावन वतात, ते आमकां निवळ करचें पडटा. आरे तुमी कोण म्युनिसिपाल्टी, तुमी कोण पंचायत, तुमी कोण राज्य सरकार, काय तुमी वेगळो देश, अशें तुमी करपाक जायना. तशें जर तुमी तांकां करपाक जर दिलें जायत आनी म्युनिसिपाल्टी वगैरे रावली जायत, लोकांक जाय तें टॅक्स घाल, जाय तें करपाक बंदी कर, आनी वयल्यान म्हणटात कितें सांग की तुमकां जर ते आमचे पयशे दिवपाक नाकात, तुमी हांगा येनाकात म्हणून, हांगा येनाकात म्हणपाक तुमकां कसलो अधिकार? हो जागो कितें तुमचो पर्सनल प्रायवेट वो सरकारी जागो, हांगा येनाकात म्हणपाक तुमकां अधिकार ना. तुमकां जर कितें प्रॉब्लेम आसत तुमी म्युनिसिपाल्टीन वचून तांचे कडेन भासाभास करा, सरकारा कडेन भासाभास करा, आनी तांचे कडल्यान ऑर्डरी घेयात की हे जाग्याचेर बाबा कोणें अशें करपाक जायना, तशें करपाक जायना. त्यो गजाली तुमी तांकां थांबोवपाक मेळना. अशें जर प्रत्येक वाड्या वयले लोक जर म्हणपाक लागले की आमकां जेवन सुशेगाद दितपाक जाय, दोन वरां, दोन ते चार थंय मोटारी वच, मोटारी फुर्र फुर्र करून मोटार सायकली मोटारी बिटारी वता, तांचो आवाज येवपाक जायना, थंय ट्रॅफीक सिग्नल मारतले, नो एंट्री म्हूण घालतले, आनी जांकां कोणा तेवटेन मोटार व्हरपाक जाय तांणी टॅक्स फारीक करचे पडटले, अशें म्हणून प्रत्येक वाड्यार जर सुरवात जाली अंदाधुंदी जातली. म्हणून हें रिपब्लीक ऑफ कांपाल पळय आसतनी ती फिलॉसॉफी बंद करपाक जाय, ती विचारसरणी पळय आसतनी ती बंद करपाक जाय. कांपाल हो बरो थंड वाठार, हें सगळ्यांक खबर आसा, तो तसोच थंड उरपाक जाय. म्हणून सरकारान जें कितें करपाक जाय तें करपाक जाय, पूण कांपालाच्याच लोकांनी आपुणूच सरकार जाल्ले भशेन वागचें न्ही. हो जालो आमचो तिसरो विशय. आयज आमचे विशय हांगाच सोंपतात. देव बरें करूं, पळयत रावात जायात जागे, पळयत रावात प्रुडंट मिडिया. नमस्कार.